आगोंद आनी गालजिबाग कासव संवर्धन केंद्र जे आसा ते हांगा तांणी ओपन केलां आनीक मोठ्या प्रमाणात आतां सुरक्षा आसा। त्याच बरोबर कासवान हांगा अंडी घाल्ली आसात आनी ह्या अंडी सुरक्षीत उरची म्हूण तांणी सायडीच्यान जाळी बिळी लावन ताचो वेवस्थीत बंदोबस्त केला। आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसा ते कासवा बद्दल बरेच सिरियस आसा आनी तांचें काम योग्य दिशेन वता, ताका लागून गांवच्या लोकांनी समाधान व्यक्त केल्या। इन गोवा खातीर दुसऱ्यान प्रभू गांवकार काणकोण। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. सध्या आगोंडा 9,201 तांतयां घातल्या आनी गालजिबागा 2,851 टोटल 12,052 तांतयां सध्या कासवांनी घातलेली आसा। तितून 84 पीठ आगोंडा घातलेले आसा आनी गालजिबागा 28 पीठ जाल्ले आसा। टोटल 112 आमचे पीठ जाल्ले आसा। सर म्हणजे गेल्या वर्सा जाली पळय त्या मानान आतां अंदाजे कितलो लागीं आसा तसो? हय, गेल्या वर्सा टोटल पीठ आमचे गेल्या वर्सा टोटल हॅचलिंग आमी रिलीज केल्ली 2,030 आनी आगोंडा 6,088 मिळून 8,118 आमी टोटल रिलीज केल्ली हॅचलिंग। तशेंच आगोंडा 68 पीठ आसले आनी गालजिबागा 21 पीठ आसले। टोटल पीठ आसले 89 पीठ आसले करूं। त्या हिसपान अंदू आमी रिकॉर्ड क्रॉस केल्लो आहा आनी अंदू आमचे 100 वयर पीठ वयतले सावथ गोवा। जितले तांतीं घालता पळय न्ही सर, अंदाजे कितली पिड्यार जाता आनी कितली सुमार येता अंदाजे? आतां पयर एक तांती घातलेली आमचो फर्स्ट पीठ 150 तांतयां घातलेली। 150सून आमकां 77 रिलीज केली म्हणजे हॅचलिंग जाली। तर आमकां जवळ जवळ 75% आमचे हॅचलिंग कवर जाले। सर स्पेशल आतां ह्या वर्सा म्हणजे आतां तुमचे स्पेशल रेंजूय जाला हांगासर। पयलीं रेंज तशी नाशिल्ली, स्पेशल नाशिल्ली, म्हणजे आतां नवीन रेंज जाल्या कारणान कासवा प्रोटेक्शना खातीर तुमी एडवान्स बी कितें एक्टिविटी सुरू जाला डिपार्टमेंटाची तुमची? आतां म्हणजे आमचे 24/7 आमी रेस्क्यूअर दवरलेले आसा। जर कोणूय आतां तांतयां कोण आमचो एक डॉग्स येता, डॉग्सांचे पासून आमकां भंय आहा तांतयां खायत म्हणून, सो आमचो 24 रेस्क्यूअर आमचे तेंचेर काम करता आनी तांकां प्रोटेक्ट करता। जर कासव आतां रातचो दर येयलो आनी तेचे आमच्या फ्लॅग मार्का वयल्यान आमी अंडरस्टँड करता की कासव आतां थंय तांतयां घालून गेलो, इमिडिएट आमचे वॉचमॅन जावं रेस्क्यूअर थंय नोट करता आनी इमिडिएट ते आमी रिलोकेट करता आनी आमची हॅचरी केल्ली आसा। ते हॅचरीन आमी सेम वे जशें कासव तांतयां घालता तशेंच आमी सेम वे पीठ तयार करता हॅचरीन आनी पिठाक ते आमी रिलोकेट करता। सध्या तरी ऑलिव्ह रेडली दिल्ली आसा आनी ऑलिव्ह रेडली सध्या इतली वर्सां येता ते ऑलिव्ह रेडली दिल्ली आसा गोंयांत। बाकी खंयचे येयल्ले आसा ना? ना बाकी ना येवंक ना। आनीक सद्याक बाकीचे कशें आसा आतां सेन्सिटिवली विशयाक लागून तुमी आनी कितें एडवान्स म्हणजे लोक आवाज करता, नॉयज करता, ताचे खातीर कितें प्रोटेक्शन एडवान्स तशें कितें? आतां लोक आवाज करता म्हणजे आमचो अवेरनेस प्रोग्राम चालू आसता। हर एक आमचे बिचीर आमी हर एक अवेरनेस प्रोग्राम घेयत आसता। तशें करून लोकांक पयलीं आमी कासव म्हणजे कितें आसा आतां एक आमी एक आतां कासव देव समजता, तर देव कसो समजता तर हांव तर अवेरनेस करून लोकांक देव म्हणजे कितें तें एक सांगूंक सोदता। तर आतां आमी म्हटलेलेंच आसा देव म्हणजे कितें, चराचरान देव आहा म्हणटा आमी, सगळ्यांक मान्य आहा चराक देव आमकां दिसना म्हणटा आमी। आनी आमी सदांच देवा कडेन प्रार्थना करता आसतना कितें मागता, सदांच आमी देवा कडेन प्रार्थना करता आसतना हेल्थ एंड वेल्थ मागता आमी। तर आमी प्रे करता आसतना हेल्थ एंड वेल्थ मागता, पूण देवा कडेन देव आमचे कडल्यान कांयच रिटर्न घेयना। म्हणजे देव आमकां कितें तरी दिता पूण देवाक आमचे कडल्यान कांय अपेक्षा नासता। तर आतां आमचे सरावंडींग एनवायरमेंट म्हणजे कितें आसता, आमचे एनवायरमेंटाचे घटक आसता, उदक आसता, जमीन आसता, एअर आसता, प्लांट्स एंड एनिमल्स आसता, हे सदांच आमकां कितें तरी ना कितें दिता। तर आमी हे तांकांच देव अशें कन्सिडर करपाक जाय। तर आमच्या चराचरान देव आहा म्हणजे हेच आमचे एनवायरमेंटल घटक आसा ते आमचे देव कशें समजोवपाक जाय आमी। आनी जर आमी तेंची पुजा करपाची जाल्यार तांकां गन फूल करपाक जायना, तर तांकां आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी मेनटेन करपाक जाय। त्या खातीर हे कासव सुद्दां एक एनिमल्स आहा जावं आमचे मरीन एनिमल आहा, मरीन लायफ आहा ते आमचे, तर आमी तांकां देव कन्सिडर करूंक जाय आनी तेंची आमी सेवा करून तांकां आमी राखण करपाक जाय, जेणे करून आमी देवाची सेवा केली अशी मान्य करपाक जाय। आनीक आतां नवीन जे एनवायरमेंटा कडेन मातशें पॉझिटिवली पळयता, ह्या गजाली कडेन तसो तुमकां कितें दिसता सायन दिसता कितें पॉझिटीव सायन? पॉझिटीव म्हणजे पयलीं असो अवेरनेस नासलो आनी लोक कितें आसले सायंटिफिकली मातशें हें आसलें, पूण आतां सायंटिफिकली सगळे लोक आतां एडवान्स जाल्ले आहा, तांकां खबर आसा आमी कितें प्रोटेक्ट करीत जाल्यार कितें आमकां फायदो आहा, त्या प्रमाणे लोकूय आतां आमकां हेल्प करूंक लागल्या।
सगळी बिचीचेर जावं सगळी आनी विदावट लोकांनी आमकां हेल्प करूंकूच जाय कित्याक आमी आमचे स्टाफ आहा कमी आनी लोकांक सगळ्यांक आतां लोकल्स आसता तांकां सगळ्यांक जे एरिये कडेन कितें तेंचे कांसवाचें लोकेशन आहा खंय कांसव चड येता जर तेंच्यांनी आमकां हेल्प करी जाल्यार एकदम आमकां प्रोटेक्शन करपाक बरें मेळटा.